गोवा कुळमुणकार संघर्ष समिती आक्रमक झाल्या। कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचे घर कागदारूच उरला असे म्हणत विविध प्रश्नांक घेऊन समितीन सरकाराचो झोड काढलो। गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराच्या काळात कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचे घर ही संकल्पना हाडली। हो कायदो जाल्लो असलो तरी खंयच्याच सरकारान जावं ती काँग्रेस, भाजपा वा हेरांनी केन्नाच तो तितलेच खरसाणेन चालीक लायलो ना, जाका लागून गोंयकारांक तांच्या हक्काची जमिनीचे मालकी अधिकार मेळ्ळे नात। ही सरकाराची नामुष्की अशें म्हणत विविध प्रश्नांचो तांणी सरकाराचेर भडीमार केलो। गेली अनेक वर्षां 2014 पर्यंत आजपर्यंत गोवा कुळमुणकार संघर्ष समिती सरकाराक निवेदन दिता, पण सरकारचेर हाचो लक्ष ना। गोंयांत जे कुळमुणकार जे सगळे आसात तांचे अजिबात विकास जाल्लो खंयच्याय सरकाराक नाका आसा। आनी म्हणून आमी आयच्या दिसा स्पश्ट करता की 1967 जो कायदो आसा तो तत्कालीन मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान हाडलो। त्या कायद्याची सरकार दोनूय जे सरकार येयले ते सगळे अपयशी ठरल्यात हो कायदो इम्प्लिमेंट करपाक। आनी म्हणून आमी आतां मागता की 2027ची निवडणूक येवच्या पयलीं तरी ह्या सरकारान हो कायद्याची अंमलबजावणी करची। गोंयच्या सगळ्या कुळमुणकारांक हाचेर एक न्याय दिवचो, ना जाल्यार गोवा कुळमुणकार संघर्ष समिती पुढच्या म्हयन्यात एक मोठो कार्यक्रम आंदोलन करचे अशें आमच्या तकलेन आसा आनी आमी नोव्हेंबरान तो कार्यक्रम घेतले अशें आमी थारायता। आनी म्हणून हांव उलो मारता सरकाराक, तुमी आमच्या ह्या कुळमुणकार संघर्ष समितीची ताबडतोब जे आमी निवेदन दिलां ताची तुमी दखल घेयात। कारण सरकारान आयज पर्यंत आमी पळयलां की हायकोर्टाचें डिसिजन आसा की तुम्ही हांकां स्पेशल मामलेदार फॉर्म करा। सरकार आजही फॉर्म करिना। आमी अनेक वर्सां सांगता तुमचे 2 वर्सांचो हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, स्पेशल मामलेदार फॉर्म करा आनी हेंचो कायदो एकदा निकालात काढा, पण काडिना सरकार। कित्याक काडिना आमकां कळना। जेन्ना मोपा ग्रीनफिल्ड एअरपोर्ट आयलो तेन्ना हांगच्या जे शेतकरी लोक आशिल्ले, जे गरीब लोक आशिल्ले त्या लोकांनी जवळ जवळ 1 कोटी जमीन ह्या मोपा विमानतळा खातीर सरकाराक दिली। आनी सरकारान मागीर कितें केलें, सरकारान सांगलें की बाबा तुमकां हांव गव्हर्मेंट नोकरी दितलो, थंय टॅक्सी लायतलो, मागीर तुमकां तुमचे भागीदारी करतलो, अशें खुबशे ताणें वचनां दिल्लीं, प्रॉमिसी केल्ल्यो। पूण आज आमी पळयतात की सगळे जे इफेक्टेड लोक आसात, जे लँड लुजर्स लोक आसात, थंय आज पर्यंत करंदे मारतात। ते म्हणटात आज पर्यंत आमकां कसलोच मोबदलो मेळ्ळो ना। मोबदलो मेळ्ळ्या जाल्यार सुद्दां आमकां ते वारसा हक्क आसात ते साबीत करपाक आमी पावले नात। म्हणटकीर एकंदर आमची जी जमीन गेल्या, जी कायमची जमीन गेल्या, ताका आमी मुकल्यात। कित्याक ते एग्रीकल्चर लोक म्हणजे शेतकरी लोक ताजें उत्पन्न काडटाले आनी पोट भरताले, पूण कायमची जमीन गेल्ल्या कारण तांकां तांचो सत्यानाश जाला, तांची विलेवाट लायल्या आनी सरकारान तांकां देशोधडीक लायल्यात। तर ह्यो सगल्यो बाबी ज्यो पळय आसात, आज आमी पत्र बरयलां चीफ मिनिस्टराक बी, हे सगळे तिनी गोश्टीचो तूं विचार कर। कित्याक आज खरोखरच गोंयकार हो काबार जाल्लो आसा, ताजी जमनी वतात, ताजी झाडां वतात, ताजे दोंगर वतात, ताजें सगळें अस्तित्व काबार जावपाक पावलां। ताजे विचार तूं गहन कर आनी कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचं घर जो तुवें प्रॉमीस केल्लो की आपूण स्पेशल मामलेदार दवरतलो, स्पेशल आयताराक शेनवाराक कितें काय म्हणल्यार रात दीस काम करतलो आनी शेतकऱ्यांक आनी जे आमचे मुणकार आसात तांकां न्याय दितलो, अशें आज पर्यंत जालें ना। फक्त घोशणाच उरल्यात आनी आज पर्यंत अश्यो घोशणा मुखार कितले दीस उरतल्यो तें आमकां खबर ना। पण प्रत्येक वर्सा आमी जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं 8 ऑक्टोबराक प्रत्येक वर्सा आमी हें जागरण करतात, डेप्युटी कलेक्टराक दितात, सीएमाक दितात, गव्हर्नराक दितात आनी हेंच सांगतात की बाबा कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचं घर हो कायदो जावपाक जाय। आनी दुसरें हांव सांगता की पेडणेकर आनी बाकीचे जितले कुळमुणकार आसात गोंयचे अक्रॉस, जाल्यार हो कायदो जो पळय आसा तुमचो हो भांगराळो कायदो भाऊसाहेबान तुमकां दिल्लो, ताजेर तुमी स्ट्रेस करात। तेन्नाच तुमी खरें जैतिवंत जातले, तुमची शेतां भाटां आनी तुमची घरां सांबाळपाक उरतले। ना जाल्यार तुमी याद दवरात, तुमचो हो भारतीय जनता पार्टी सत्यानाश करपाक सामको आतां सगळे वटेन आतां मुखार सरला।